भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सर्गाचे रानये उल्हास पाव हालेलुया। कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली हालेलुया। तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवन जाला हालेलुया। आमा पासो देवा लागी माग हालेलुया। संतोष आनी उल्हास पाव अंकवार मरये हालेलुया। कित्याक सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया। प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली। ताचे माये अंकवार मरये मारिफात ससनाचो जिनियसो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतां त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। देवा गेला बोडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्या पासत मागणे शासनाचो विशय दी तांकां ये सम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानांचे विशय घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितोमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभावलो अंकवार मरयेतावन सलमलो पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तेन्तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी कुशी सरकार जाता तशी संसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांका तेर विनाते कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक बडवो कोबार दिता। देव सर मनशाचें तारान आशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो। पवित्र आत्म्याचे सक्तेन अंकवार मरयेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींचीं दारां उगडलीं। देव सोडवणेचें देणें आमकां घडयेन दिवंक शकता तरी तो सोडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तातूंत मनशांक सहभागी करता देखून पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी मुखांतर आनी नेमलेलो काळ भरती जाताच ताच्या पुता जेजू मुखांतर ताचो मोग आमकां उगडापो करता। सोडवणेच्या चरित्रेंत देवान मरयेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सरस्पराची साकण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणून देवाचे कुशेक कल्तिमान घालो अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो। आज देव आमचे मुखांतर ताचें योजन संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता
आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवणेच्या योजनांत वांटो आसा. देखून आमी मोरयेचे आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सोडवण पृथ्वीच्या पोंतान पोंत पावशें मिनात घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सरकार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, मोरी एलिझाबेथेची भेट करता. आवयपण एक भाग, पूण देवा पुताची आवय जावचे वर्ते भाग. मरी देवा पुताची आवय जाली. तिका इतलो व्हडलो संतोष भोगलो की ती धांवाधावी एलिझाबेथी सरशी गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोष वर्णूंक लागली. एलिझाबेथेनी मोरयेचे भाग मानून घेवन देवाक अर्घा दिली आनी उपरांत मोरयेन स्तुती किर्तना मुखांत्र देवाची महिमा वाखणली. मरी देवाची बरी खबर परगटलेली प्रथम स्त्री म्हणयेत. तिणें देव तिचे थंय मनीस जाला म्हणले सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटले आनी ते परगटणेक पुरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणें सेवा केली. सडवण्याची बरी खबर परगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोंक मरी आमकां आदर्श. तिचे थंय आसलो जेजू देवाचो पूत, तिचे आदर्श जिणेक कारण. देखून मोरयेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सडवण्याची बरी खबर परगटया.
तशेंच ते परगटणेक पूरक जावन दुबळ्या धाकट्याची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचे जिवीतुस्येक बरी खबर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समका येवं, तुझी कुशी सर्गर जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देव पुतान मनीस जावचें घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबांत जल्मलो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो. आमी ताच्या जननाचे फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हणयेत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्मल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केले ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिलें. देखून ताच्या जल्मातय गवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी अंकवार मोरी आनी जुजे देवाक अर्गां दिवंक सकलीं. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबांत सहज जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भवार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें
देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतरां करण्यांनी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, मरी बाळक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फरमायिल्ल्या प्रमाणे ताणें केलें आनी बाळक जेजूक सर्वेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगे देवाचे देणे हें सत समजल्ले मरियेन आनी जुजेन देवाक अर्घा दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सर्वेस्परा देवा थावन येता. देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवाशी मनान दिनवासूंक जाय. ह्या संवसारान जल्मोवचे हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त. हर एक भुरगे नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक सांद्यांक देवाच्या आश्रया खाल जियोंक आदर्श जावंक जाय. मरियन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्ले घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव भावार्थांत ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पथकां बगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकलो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. नजरेताचें कुटाम बागी आनी आदर्श कुटाम. जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळ्ळ्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसतना ताका तांणी जेरुसलेमाक पस्का फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां सुकलो. व्हडा कंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय, थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या पवार्थाचो गुटो संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या संध्याचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखाणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतींत क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन, मतींत आनी देवबिरांतीन वाडोवंक तांकां आदार दिवया. तवळ आमचीं कुटुंबां देवाक वेटचीं मंदिरां आनी माया मोगाचीं बिडारां जातलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सरगार जाता जशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार.
नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमांड्रन्ये काकुळतीचे माये नमाण आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता आस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळटीचे दोळे आमचे वयर परते आणि ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्रज्ञा काकुळतामची कर. संतेसम त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र
एलिसाबेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बोव नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. गतनातले माये आम्हा पासत विनंती कर. अपूट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. जोडवंदाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. बोशनी अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. मनापात्र अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. परगटोंग फवजले अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी अंक्वारी आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनंती कर. जनवायच्या सिंहासना आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनंती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासत विनंती कर. मान फवजल्या फलंगना आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुरजा आम्हा पासत विनंती कर. दाडियाच्या बुरजा आम्हा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आरका आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दारवट्या आम्हा पासत विनंती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे बोलायके आम्हा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आश्र्या आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तवांच्या आधारा आम्हा पासत विनंती कर. बोडव्यांचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. माडतीरांचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. अंक्वारींचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भी संभवले रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. सर्गिंग घेतले रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. बहु पवित्र रोजारीचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे रान्ये आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले बोगस आमकां सम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले दय नाईक आमकां हे सम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले काकूल तामची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंतवरीत आनी सदैवी अंक्वारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्या स्पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बाचावेचे इनाम आमकां जोड दवरलां. भाग्यवंत अंक्वार मरयेचे भोव पवित्र जारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 16 वाक्य 9 ते 15. आयतारा सकाळी भोव फांत्यार जिवन उठलो जेजू पयलो मोरी मागदलेनाक दिश्टी पडलो. तिजे तावन 7 देंवसार ताणें देंवडायिल्ले. तिणें वचून ती बरी खबर जेजूच्या सांगात्यांक सांगली. तवल ते खंतीन रुदान करनासले. तो जिवंत आसा आनी आपणाक दिश्टी पडला म्हणून तिणें सांगलें तांणी सत मानलें ना. उपरांत तांचे भितरल्या दोगांक ते नाडाक सांगाता चलोवन वेताना परके रुपार तो दिश्टी पडलो. तांणी वचून हेरांक खबर दिली पूण तांचेय कोणें सत मानलें ना. शेवटी ते 11 जण शीस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टीक पडलो आनी तांच्या बेविश्वासा आनी काळजाच्या दायरणाये पासत तांकां तो दुरसालो. कित्याक तो जिवंत उठल्या उपरांत ताका पळयल्ल्यांक ते पातले नात. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वचा आनी सर रस्नाक सुवार्ता प्रगट करा. देवाचे उतार हे. जिवंत उठलेलो जेजू पयले मगदलेचे मोरयेक दिश्टी पडलो.
मगदलेची मोरी ही बरी कोबार शिसांक सांगूंक वेताना ते रुदान कर नासले. तो जिवंत आसा आनी आपणाक दिश्टीक पडला म्हूण तिणें सांगतना ते पातयेवणांत. एम्मावसचे वाटेर क्लिओपस आनी संगात्यांक जेजू दिश्टीक पडलो. ह्या शिसांनी हेर शिसां लागीं जेजू जिवंत जाला म्हणटाना तांकां पातयेवंक कश्ट मारले. शेवटी ते सर्व सांगता आसतना जेजू दिश्टीक पडलो. तांच्या दुबावा खातीर तांकां दुर्सालो. अशें तांकां ताचो वैयक्तीक अणभव जाल्ल्या उपरांत ते जेजू जिवंत जाला तें सत पातयेलें. जेजू जिवंत जाला तें पातयेवच्यांत शिसांनी उणो बोवार्थ दाखयलो. हाचे वरवीं जेजूच्या जिवंतपणांतय उल्हासूंक तांकां साध्य जालें ना. ते कंतिश्ट जावन उरले. जेन्ना ते पातयेवंक लागले तेन्ना तांची सर्व बेजाराय आनी एकसुरपण पयस जालें आनी ते जिवंत जेजूच्या बळान नव्या उमेदीन भरले. शिसांबरी आमी जायते फावटी उन्या बोवार्थाचे जाता. देवाची कृपा ताची ससाई सदां आमी जोडटाव तरी जिविताच्या थोड्या संदिग्ध परिस्थितीन देवाचेर दुबावता. जेजू जिवंत जाला म्हूण पातयेवची आमी ताणें आमकां बसयलेले प्रमाणे तो आमचे सोवें सदां आसा. आमच्या कश्ट सुखांत तो वांटेली जाता म्हूण पातयेवया. नित्यादार मायेक नोवेन. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासत विनाती कर. भोव भाग्यवंती आनी खतावीण अंकवारी आमचे माये, तूं आमचो शाश्वीत आदार, तूं आमचो आसरो आनी तुंचो आमचो बरवसो. आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्याव. तुवें आमकां देवातावन जोडून दिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्गान दिताव. नित्यादाराचे माये आमी तुजो मोग करताव आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतल्याव आनी हेरांकी तुजे तें हाडूंक आमचे तांकी भितरलें सर्व करतल्या म्हूण तुका बसयताव. नित्यादाराचे माये, तुका देवा लागीं आसले विशेश सडावळीन हे उपकार आमकां ताचे कडेन जोडून दी. ताळणेचेर जैत व्हरूंक घटाय जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग एक भाग्यवंत मोर्न आनी हाचे वरवीं तुजे संगता आनी तुज्या पुता संगता ससनाचें जिवीत आमी जोडिशें कर. नित्य आदाराचे माये, आमचे पासत देवा लागीं विनाती कर. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता, काना शहरान तुवें तुज्या आवय मरियाच्या एकाच सुत्राक मान दिवन उदक आशिल्ले दाका वायनांत बदल्ले. आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्यादाराच्या मायेक मान करूंक सांगता जमल्याव. ह्या तुज्या परजेची मागणी आयकून घे आनी अर्गां ओपून घे म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. हे नित्यादाराचे माये, तुज्या भोवपदवेदार नांवान आमी तुका उलो मारताव. तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मोरतेल्यांची बाचावी जावन आसाय. मोगाळी माये, तुजें पवित्र नांव केदाळय आमच्या तोंडार आसतलें. भोव कर्ण ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार तें आमच्या वंटांचेर केळटलें. तुजें नांव उसारून मात्र आमी दादोशी जावची नांव. बगार आमची दिसपडती जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आमी जियेतल्याव आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हणून परगट करतल्याव. हे नित्यादाराचे माये, पळय म्हाका तुज्या पांया लागीं. म्हाका निर्भागी पातक्याक तुजी कुमोक हांव मागता. तुजेर हांव पातयेता. एका कोळतीचे माये, म्हजी बिरमत पाव. तुका पातक्यांचो आसरो आनी बरवसो म्हूण सोमेस्त उलो मारतात. तर जा तूं म्हजो आसरो आनी बरवसो. जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत म्हाका तूं पाव. तुजो शाश्वत साकोर जावन हांव म्हाकाच तुका समर्पिता. तूं म्हाका निर्भागी पातक्याक हात दिवन सांबाळन धर. देवान ताच्या काकोळतेन तुजेर म्हाका दिल्ल्या पातयेने खातीर हांव ताका हरसिता आनी अर्गान दिता. आनी ही पातयेनी म्हज्या ससनाच्या साल्वसावाची जामिनी म्हूण हांव लेखतां. फाटल्या जिणयेंत तुजो आदार सोदिनातले खातीर
कितले पोटी हांव पाडावसलां. तुज्या आदारान हांव जैत व्हरतलो म्हूण साना. तुजी ससाय हांव सोदीन जाल्यार तूं म्हाका कुमो करतलें म्हूण खंडीत. पूण पातकान पडच्या समयार हांव तुका उलो मारिना सायन. आनी असो म्हजो आत्मो हांव होगडांक पावान म्हूण म्हाका बेन दिसता. देखून ही एक कृपा हांव तुजे लागीं मागतां आनी म्हाका कळटा त्या प्रमाणे आनी तांगता त्या प्रमाणे तुजे लागीं हांव ती परतां. देंवसार म्हाका नडतना सदांच हांवें तुजे लागीं धांवन येवंक आनी म्हणोंक, हे मोरये म्हाका पाव. नित्यादराचे माये म्हज्या देवाक हांवें सांडूंक केदींच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. पाप साहेबाच्या आत्म्या खातीर आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. ससनाचो विशेव दी ताका येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांकोन दी. समाधानान तो विशेव घेवन दी. आमेन. ह्या तेरसांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्लीं सर्व तेसावां आमी सरस्पराच्या पांयां तळ्यात दवरया. आमची तेसावां आमी सरस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टांत दुखींत आमी सरस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वदा. आमेन. मोरये सदां सादार तुजो जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो. पुतान तुज्या केल्या तुका शाबितास्रो निर्भाग्यांचो. कुमोक तुजी सदांच तयार. भुरगीं माये मागता वादार. कुमोक तुजी सदांच तयार. भुरगीं माये मागता वादार. मोगाळ पुता सोवे अंकार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.